सांगितलें तर आता कितें सोल्युशन कितें येयला हेजेर? हय, असेंब्लीन आमदार बाब गिरीश बोरकार हांणी सॉल्ट पॅन मिठागराचो तो विशय काडिल्लो आनी ताच्या सांतोद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 50 मिठागरां आसा. ऑन एन एवरेज एकट्याची 4 ते 5 एकर लँड ही एकट्या मिठागराची आसा. ही रिवायव जावप सर्वायव जावप गरजेचें आसा. त्या प्रमाणे आमच्या बायोडायवर्सिटी ओके मिठागराचे खातीर सेपरेटली पॉलिसी आमी लॉन्च केली. हांगा आयल्या उपरांत तेंचे आयकून घेतलो. तांच्या खातीर मेनली म्हणजे मानस बांदप आनी मिठागर निवळ करप. मानस बांदचें काम हे आमच्या WRDच्या मार्फत येता ते ऑक्टोबरांतल्यान सुरवात जातलें. मिठागर परत एकदां तांकां मार्केट मेळोवन दिवपाक म्हणजे आमच्या बायोडायवर्सिटी ते अरेंज केला. जो युनीट ते सगळे विकत घेतलो तांच्याय खातीर तेणें आपयला ताका, जेणे करून ताजें मीठ हें सगळं टेस्टिंग करपाकूय आमी धाडला. इट इज फॉर द कॉस्मेटीक पर्पज, फॉर द कन्झम्पशन पर्पज. त्या खातीर आतापर्यंतचे सगळे रिपोर्ट रेडी करून घेत आसा आमी. एकदा सगळे रिपोर्ट रेडी जाले काय ताच्या उपरांत ताजेर आमचे जी पॉलिसी डिसिजन फायनलायज करतले. बट हे मिठागार गोंयांतले युनीक मिठागार ते दवरप ही काळाची गरज आसा. हे बायोडायवर्सिटी गोंयची आनी ती बायोडायवर्सिटी मेंटेन दवरपा खातीर सरकारान असेंब्लीन प्रॉमिस दिला त्या प्रमाणे ते आमी करतले हेजें हांव आश्वासन दिता. कारण तेणी मुद्दामून आमदार गिरीश बोरकारान हो विशय रेज केलो आनी ते दवरपा खातीर आमचें सरकार हें आसा ते कार्यरत आसा.